भाग्यवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मरयेक बरी कोबार हाडली आणि पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आपल्या सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं। नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो। नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये सोम्या बडव्यान बरी कोबार दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनुष्यपण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्याव ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच सता आनी सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच सता आनी सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच सता आनी सदां सर्वता आमेन। देवा गेल्या बुडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। सरिल्ल्या भावार्थ्यां पासत मागणे शासनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन। सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबाळलो आंकवार मरयेतावन जल्मालो पोन्स पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले ताका खुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पथकांचे बोगसाणे कुडीचे जीवनपण ससनाचे जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवन तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन। नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन। आनंदाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमी जेजू जिवंत जाता। आमच्या अपराधां खातीर देवा बापान जेजूक मरणाधीन केल्लो आनी आमकां नितीवंत करचे खातीर ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो।
क्रिस्त जिवंत जावंक ना जाल्यार आमचो भावार्थ व्यर्थ आनी आमी आजुनी आमच्या पातकांत आसांव. पूण क्रिस्त खरोच जिवंत जाला. मोरान पावलेल्यांतलें प्रथम फळ तो म्हणटा सांव पावलो. जेजूचें जिवंतपण आमच्या भावार्थ्याचें बुन्याद. जेजू सारकी जिणी जियोवन जेजूचो पाटलाव करतेल्यांकी मेळचें इनाम हेंच. कुडीच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक आमी राखोन आसांव. मोरये, सर्गाचे रानये, तुजो पूत खरोच जिवंत जाला म्हूण सत मानून आमी तुजे संगी उल्हास भोगोवन हालेलुया गायतांव. माये, तुज्या मजतीन आमी ही बरी खबर हेरांकी पाठोवंक आमकां आदार दी आनी ससनाच्या जिणयेचो संतोश आमकां लाभासो कर माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावन तुझे राज येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर, सोमी जेजू सर्गार सरता. जेजू जिवन जावन 40 दीस पर्यंत तो शिसांग दिश्टीक परतस तांकां शहरा भायर बेतानिया पर्यंत आपोवन व्हरून गेलो. थंय आपले हात उबारून आपल्या शिसांक आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तोंड मेकळो जालो आनी ताका सर्गाक उबारून व्हेलो.
दोग देवदूत शिसांक दिश्टीक पडले आनी अशें म्हणाले, ह्यो तुमच्या मदल्यो वयर करून मेला तो जेजू, जसो तुमी ताका सर्गार सोडून वेताना पळयला तसोच तो परत्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला आनी जेजू नव्यान येतलो. हो आमच्या भावार्थाचो घूट. जेजू आमच्या पातका खातीर मेलो तर आमी ताच्या सडवणेच्या संतोशान जियोवया. जेजू जिवंत जावन सर्गार बापाच्या उजव्याशी बसला, ताका आमी आराधन करया. जेजू परत्यान महिमेन येतलो तर ताच्या येणयाक बरवशान नत्रेगान रावया. आनंद बरी तांकवारी मरये, जशे सोमी तुज्या सांगाता आसा तशें तो आमच्याय सांगाता आसा म्हणल्या भावार्थान धैर्यान जियोंक आमकां फावो कर. आमेन. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये मोच्या जेजू, आमची पातकां आमकां बोगशी, येमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज, आसल्यांक सर्गारोन पाय. तिसरो मिस्तेर, पवित्र आत्मो अंकवार मरयेचेर आनी आपोस्तलांचेर देंवता. म्हज्या बापान बसयल्लें तें देणें हांव तुमचेर पाटयतलो, पूण सर्गींतावन येवचे सक्तेन तुमी बळवंत जायसर तुमी शहरांत रावा जाय म्हूण जेजून आपोस्तलांक सांगिल्ल्या प्रमाणे जेजू जिवंत जातस 50व्या दिसा पेंतेकोस्ता दिसा ताणें
मोरये संगी मागण्यार आसलेल्या आपल्या शिसांचेर पवित्र आत्मो धाडलो. पवित्र आत्म्याची सकत दाखोवंक जड वाऱ्याचो आवाज जालो. ताणें दिवची दैवीक मोगाची आनी ताच्या सक्तेची देणी दाखोवंक उज्या सारक्यो जिबो दिसल्यो आनी ते परक्या भासांनी उलोवंक लागले. पवित्र आत्म्यान दिवच्या धैर्यान, संतोषान आनी बुजवणेन ते भरले. त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं आमी जियेतांव. देखून पवित्र आत्म्याचें मन दुखे नासतना ताच्या प्रेरणा प्रमाणे चलोया आनी ताणें दिवचे बुजवणेंत संतोष पावया. पवित्र आत्म्याचे मिस्तीक पतीने भोवभाग्यवंतांकार मरये, तुजे मजतीन पवित्र आत्म्या काल सदांच सारकें आसले समजोवंक आनी बरें आशेवंक तूं आमकां शिकय माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावन, तुझे राज येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच आतां आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सरगार वोन पाय. चवथो मिस्तेर, अंकवार मरिये कुडी आत्म्या समेत सरगार घेतात. जल्माल्ल्या मनशाक मरोंक आसा. मनशाचे कुडीचे मरण ताच्या सैमांच्या पथकांचे शिक्षा. जेजून आमच्या सैमांतले मरण आपले करून कुर्सार मरून
पुनर्जीवन जावन आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी नवे जिवीत आमकां दिले. जेजून दिवचे हे आत्मीक नवे जिवीत मरणादीक कुडीक तांच्या पुनर्जीवनपणाचे वेळी खंडीत मेळटले. जेजू आपले माये मरयेक ह्या संसारीचे जिवीत समतस कुडी आत्म्या समेत सर्गार व्हरता. कित्याक तिजे थंय सैमाचे पाताक जावं हेर कसलेंच पाताक जावं ना. जशे भुमी वैकुंठांत आरंभार पाताक नातिल्ले आनी मरण नातिल्ले तशे जेजूक म्हण तयार केल्ल्या भुमी वैकुंठांत म्हणजे मरये थंय पाताक ना आनी मरणाची कुसडाई तिका ना. मरये तुज्या किर्तिवंता सर्गी घेण्या वरवीं आमच्या मरणा उपरांत आमची फुरगतर हाळू कर. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गारोन पाय. पांचसो मिस्तेर अंकुर मरियेक सर्गा संवसाराचेर रानी मोन कुरवार करतात. आपोस्तलांच्या काळाच्या गितांत अशें म्हळां, क्रिस्त सवें आमी मेल्याव जाल्यार ताचे सवें आमी जियेतल्याव. अखेर पर्यंत तीर रावूं जाल्यार ताचे सवें राजवट करतल्याव. जर हर एका क्रिस्तांवाक क्रिस्त सवें राजवट करचो रायाळ अधिकार बसयला तर कुडी आत्म्या समेत सर्गीं घातिल्ले मोरये मायेक सर्गीं बापान आनी पुतान आनी पवित्र आत्म्यान
तिका सर्गा आनी संवसाराची राणी म्हूण कुरवार केल्या म्हूण समजोंक आमकां कश्ट मारिनात. सदांच तिचे ससायाकाल आमी रावया. मोरये, मुजे रानये आनी मुजे माये, तुजो पूत जेजू सर्व सकटांचो राजा, सर पदवी, राजवटकी आनी महिमा ताचीच ससनाच्या ससनाक. आनी तूं मोरये, मुजी आनी आम्हा सर्वांची राणी, तूं पदवेदार आंवकवार, तूं आमकां राख आनी सांबाळ, आमी तुजीच आस्त आनी वस्त म्हणल्या बरी. नामान तुका सर्गा रानये, आम्हा परदेशांचे माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावन, तुझे राज येवन, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशें सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सर्गार वोन पाय. नमान रानये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी परवशा, तुका आमी उलो मारतांव. आमी परदेशी येवेची बळकां, ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता, आस्कार उस्कार सण आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ए दयाळी,
ये मोगाळी ये दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकोळ तामची कर. सोम्या काकोल तामची कर. क्रिस्ता काकोळ तामची कर. क्रिस्ता काकोल तामची कर. सोम्या काकोळ तामची कर. सोम्या काकोल तामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकोल तामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकोल तामची कर. देवा पवित्रत्म्या काकोल तामची कर. संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा काकोल तामची कर. भाग्यवंती मोरये. आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये. आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी. आम्हा पासून विनाती कर. क्रिस्ताचे माये. आम्हा पासून विनाती कर. पवित्र सभेचे माये. आम्हा पासून विनाती कर. देव कृपेचे माये. आम्हा पासून विनाती कर. बोव नितळी माये. आम्हा पासून विनाती कर. गतनातले माये. आम्हा पासून विनाती कर. आपुट माये. आम्हा पासून विनाती कर. मोगा पात्र माये. आम्हा पासून विनाती कर. विचित्र माये. आम्हा पासून विनाती कर. सुबोधनी माये. आम्हा पासून विनाती कर. रसनाराचे माये. आम्हा पासून विनाती कर. सोडवंदराचे माये. आम्हा पासून विनाती कर. पोषणी अंकवारी. आम्हा पासून विनाती कर. मनापात्र अंकवारी. आम्हा पासून विनाती कर. परगटोंक फावो जाल्ले अंकवारी. आम्हा पासून विनाती कर. पदवेदार अंकवारी. आम्हा पासून विनाती कर. दयाळी अंकवारी. आम्हा पासून विनाती कर. विश्वासी अंकवारी. आम्हा पासून विनाती कर. नीतीच्या आरशा. आम्हा पासून विनाती कर. सन्मायाच्या सिंहासना. आम्हा पासून विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा. आम्हा पासून विनाती कर. आत्मिक फलंगाना. आम्हा पासून विनाती कर. मान फावो जाल्ल्या फलंगाना. आम्हा पासून विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगाना. आम्हा पासून विनाती कर. गुप्त गुलाबा. आम्हा पासून विनाती कर. दाविदाच्या बुरसा. आम्हा पासून विनाती कर. दाडियाच्या बुरसा. आम्हा पासून विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा. आम्हा पासून विनाती कर. सोल्ल्याच्या आर्का. आम्हा पासून विनाती कर. सर्गींच्या दरवट्या. आम्हा पासून विनाती कर. पंत्यापराच्या नेकेत्रा. आम्हा पासून विनाती कर. पिडेस्तांचे भलायके. आम्हा पासून विनाती कर. पातक्यांच्या आश्र्या. आम्हा पासून विनाती कर. दुखेस्तांचे बुसावणे. आम्हा पासून विनाती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा. आम्हा पासून विनाती कर. पडव्यांचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. पात्रियार्कांचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. प्रवादींचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. अपोस्तलांचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. मार्तिरांचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. अंकवारींचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. सोमेस्त संत भक्तांचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभवले रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. सर्गीन घेतले रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. कुटुंबाचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. समाधानाचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले. बोगस आमकां येसुम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले. दयेन आयक आमकां येसुम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले. काकूळ तामची कर. तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंती माये. आमी येताव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका. पण सोमेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार. अनंत बरीत आनी सदैवी अंकवारी. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासून विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आपल्या जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला. भाग्यवंत अंकवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना
तांतू आटापलेल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडीशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परतांव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सामातेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 13 वाक्य 1-9. त्या दिसा जेजू त्या घरांतलो भायर सरून सरोवराच्या वेळार वचून बसलो. आपणा भोंवतणी एकठांय जाल्ले लोकांचे जमे पळोवन तो एक दोणीर चडलो. लोक सक्कड वेळार उबो रावलो. तवळ जेजू वपार आनी सबार संगती तांच्या लागीं उलयलो. ताणें म्हळें, एक ओंपी ओंपूंक भायर सरून गेलो. तो ओमतना थोडे बी मेरेर पडले आनी आकाशाच्या सुकण्यांनी येवन ते खेले. हेर थोडे चड माती नातिल्ले कडपी सुवातेर पडले. हांगा माती वयले बारस आशिल्ले वरवीं बेगीनच ते किरलाले. पूण सूर्य उदोवन येतच ते करपाले आनी ताका पाळां फुटोंक ना देखून ते सुकोवन गेले. हेर थोडे कांट्या झाडां मदें पडले आनी कांट्या झाडां वाडटाना ताका तांणी चिरडून मारले. आनी हेर थोडे बरे सुवातेर पडले आनी थंय वाडोवन फळ दिवंक पावले. थोडे 100 वांटे, थोडे 60 आनी थोडे 30. तुमकां कान आसा जाल्यार आयका. देवाचे उतार हे. आयचे सुवार्तेंत मातेव जेजून सर्गराजाचे गुटू उगडापे करचे विशीं विवरसिता. विविध दृश्टांतां मुखांत्र सर्गराजाक लागीं सरोंक आपोवणें दिता. बरें फळ दिजे तर बऱ्या फळादीक मातयेंत पडची गरज. बी एक पोशीत शब्द आनी ओमचें सोम्यान. खंयचेय बीन तो ताच्या पोत्यांत पाटीन दवरिना. बगार सर्वस्व खाली करता. थोडें बी मेरेर, थोडें बी कडपी सुवातेर, थोडें बी कांट्या झाडां मदें आनी थोडें बी बरे सुवातेर पडलें. तशेंच देवान उदार मापान काळजांनी ओंपलेलें बी सतान आनी बरवशान स्विकार करचो मनीस भागी. बरें फळ दिवचे खातीर मागणें, रजार, पवित्र पुस्तकाचें वाचप, नियाळ आनी एकामेकाचो मोग गरज. केवल उतरांनी क्रिस्ताक साक्ष जावचें न्हय. बगार बऱ्या आदर्शशाली मुखांत्र क्रिस्ताक साक्ष दिजे. जिवितांत बरी माती आनी बरें फळ दिवच्याक क्रिस्ताचो आदार मागया. सांजुजेक बुधवाराचे मागणे. सर्वेस्परा कणवाल्या बापा, आमच्या सडवणदारा जेजूची आनी ताचे माये मोरयेची मोगान आनी विश्वासपणान जतन घेवंक तुवें बागेवर झुजेक विंचलोय. तेच परी तुवें ताका आख्खे पवित्र सभेचो शारोचे जावन नेमलोय. ताच्या आदारान सडवणदाराचें जिवीत आमचे थंय वाडत वचूं आनी समेस्त मनशाक ताची सडवण फावो. सक्कड कुटुंबाच्या वडिलांनी बागेवन झुजेची देख घेवन आपली जबाबदारी विश्वासपणी पाळूंक आनी समेस्त वावराड्यांक तांच्या कामाचो प्रतिफळ मेळोवंक तुजे कृपेचो आदार दी म्हूण मागता. हे भाग्यवंता झुजे तुज्या आनंदाच्या वडपणा खातीर, तुजे विनजाचे पदवे खातीर आनी तुज्या आपुरबायाच्या शकायपणा खातीर मान आनी मोग फावो जाल्ल्या आपलो पोस्को बाप जावन विंचून काडिल्ल्या जेजू क्रिस्ता मुखार आनी आपलो अदीक निश्कळवंत पती जावन तुका विंचून काडिल्ले मरये मुखार हांव तुका आज म्हज्या कुटुंबाचो आनी म्हज्या सर वस्तूंचो भोव मोगाळ मजतदार आनी पात्याणेचो पालक म्हूण विंचून काडटा. आनी केदींच तुका सणसोना म्हूण आनी हेरांनी तुका मान दिसो करतलो म्हूण थीर निचेव करता. आतां तुज्या मानताच्या आश्रया भितर म्हाका काणगे आनी दवर म्हूण हांव तुजे लागीं लालेवन मागता. हांव सदांच तुजो साकर म्हणल्या परी सर म्हज्या करण्यांनी म्हाका कुमोग कर. जेजू आनी मोरये कडेन म्हजे पासून विनाती कर आनी भोवकन म्हज्या मोरणाच्या तणीर खडनासतना म्हाका बुजवण आनी बोल दी. ए सांजुजे बापा, आमचेर येवच्या इतल्या कश्टां मदें आमी तुज्या पांयां लागीं येतांव आनी तुजे पत्नीचे शेकाये उपरांत तुजी शेकाय आमी व्हड पातयेनेन मागतांव. तुजे मदें आनी पापकत नातिल्ले देवाचे अंकार माये मदें आसल्या त्या मोगाच्या एकवटा वरवीं आनी जेजू बाळकातय तुवें दवरलेल्या एका बापायच्या मोगा वरवीं आमी तुजे कडेन मागतांव. पळय म्हूण काकुळतीच्या दोळ्यांनी त्या दायजाचेर जे सोम्यान जेजू क्रिस्तान आपल्या रक्तान घेतलां आनी तुजे पदवेन आनी कुमकेन आमच्या गरजांत आमकां पाव.
ए भाग्यवान कुटुंबाच्या जागृत राखण्या, सोम्या जेजू क्रिस्तान विंचून काडलेल्या लोकांक सांबाळ. ए भोव भाग्यवंत बापा, ह्या संवसाराचेर पडलेले पडकिऱ्या शिकपाची आनी खोटेपणाची क्यास्त आमचे तावन पयस कर. ए भोव फळादीक शारोती, सर्गीन तावन आमचेर काकुळत दवर न्हू, आमकां यमकोंडाच्या पदवेचेर जैत व्हरूंक कुमक कर. जशें आदी मागा जेजू बाळकाच्या जिवाचेर आनवार आयिल्ल्या वेळार तुवें ताका निवारलोय, तशेंत आतां देवाचे इगर्जेक दुस्मानाच्या पासांतली आनी सोमेस्त विघ्नांतली सांबाळ. आमच्या हर एकल्यांचेर तुजी शेकाय सदांच आसून दी. अशें तुजे देखी प्रमाणे आनी तुजे कुमके वरवीं शेगुणान जियोवच्याक, भक्तीपणान मरच्याक आनी सर्गाराजान ससनाच्या सुखाक आमी पावच्याक. आमेन. पाप सैबाच्या इराद्या पासत आतां आमी संगता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावन, तुझे राज आमकां येवन, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसांत सहभागी जावच्या सर्वां खातीर आमी मागया. तांणी विनवणेक धाडिल्ली सर्व तेसावां आमी सरेस्पराच्या पांयां तळा दवरया. आमची तेसावांय आमी सरेस्पराक समर्पिया आनी आमच्या गरजांनी कश्टान दुखींत आमी सरेस्पराचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजी संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये भाग्यवंता जुजे, देव मायेच्या पोती, सर्गींच्या सोबीत फुला, पदवेदार शेरोती, जुजे बापा पाव तूं म्हाका, जुजे बापा पाव तूं म्हाका, जुजे बापा पाव तूं म्हाका, जुजे बापा पाव तूं म्हाका. ये भाग्यवंता जुजे, क्रिस्ताक पोसक्या बापा, रक्तान ताच्या सोडयल्यांक जा तूं बापय भोगता, जुजे बापा पाव तूं म्हाका, जुजे बापा पाव तूं म्हाका, जुजे बापा पाव तूं म्हाका, जुजे बापा पाव तूं म्हाका. ये भाग्यवंता जुजे, देव कुटुंबाच्या धन्या, विंचणार देनी बेसावां, वांटून धाड तूं आमकां, जुजे बापा पाव तूं म्हाका, जुजे बापा पाव तूं म्हाका, जुजे बापा पाव तूं म्हाका, जुजे बापा पाव तूं म्हाका.
मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां. भगेवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. दिव्यवाणी